हॅलो गुड मॉर्निंग गायस. कशी आहे तुम्ही सगळी? हांव सोजमा तुमी सगळीं बरी आसतली म्हणून. हांव मातसो बरो ना आहलो, थंड जालेली मातशी, उकली मात तशी आहा तरी पूण तेका लागून हांव ब्लॉग करूंक पावना. आयज तसो येयलो करया म्हणून. ता बरो ना आहलो चड, सामको उलोवंक जायना जालें. आयज हांव टॉपीक घेवन येयला म्हणटा पळय ती गो बायलांच्या वयर. गो बायलां कशीं रावंक जाय आनी आमी गो बायलां कशी बरे भाशेन रावन आमी संवसार कसो करपाचो आनी कशी वयर सरपाची, दोगांय बरी रावन भुरग्यांक कशी वयर काडपाची बरे भाशेन, तेज्या वयर म्हणटकूच स्टार्ट म्हणल्यार पयले सुवातेर म्हणटात ती आमी गो बायलां दोगांय जाणां बरी आसत तर आनी बायल आनी घोव ही बरी आसत तर कोणाच्यान कितेंच करूंक जायना. कोणाच्यान तुमकां सकयल उडोवंकूच जायना. दोगांय गोट आसत जाल्यार बरो एकामेकाक सांगात आसत जाल्यार गो बायलांचो झगडीं गो बायलांच्या मदें झगडीं ही आसताय. दीस इज नॉर्मल, आमची तर सदां जाताय नॉर्मल. ते झगडीं जाल्यार बगर मोग आसना, पूण आमी केन्नाच उलयनासतना म्हण रावनाय. हीं झगडीं 5 मिनटां भितर विसरप तें सगलें, रोखडेंच उलोवप. आनीक दुसरें म्हणल्यार बायलेन घोवाक सपोर्ट दिवंक जावो आनी घोवान बायलेक सपोर्ट दिवंक जावो. घोव म्हणटा पळय तें हांबो गोराब्याचो हांबो, तो आलोत घर सगलें कोसोण पडटा, सगलें पडटलें. कित्याक फावंडेशन तर घट ना, घर उरपाक ना, घर मोडटा. एक्सक्यूज मी. म्हणटकूच घोवान म्हाजें सांगणें सगल्या आमच्या दादल्या भावांक, म्हज्या भावाक, आमी सोरो सिगरेट जावं ते कासिनो हे वायट वीस जाता तितले आमी सोडून दिवंक वावरोंक जाय. कित्याक एक पाटी तूं काजार जालो म्हणटकूच तुजेर जबाबदारी आसता. भुरगीं जालीं म्हणटकूच चड जबाबदारी आसता. जरी तर तूं तें आदलेंच घेवन तर तूं रावलो, तें सोरो सिगरेट आनी फ्रेंड सर्कलाच्या बरोबर तूं भोंवोंक तर लागलो काजारी जिवितान पासून, जाल्यार तूं कांयच करूंक पावना तुजे फॅमिलीच्या वयर. आनीक तुका तर भुरग्यांकूय मागीर तुका टायम दिवंक मेळना, कित्याक तूं सगलो तूं फ्रेंडाच्याच बरोबर आसता, सोरो पेंवक सिगरेट एन्जॉय लायफ कोत्ता. लायफ एन्जॉय करूंक जाय, पूण तुज्या फॅमिलीच्या बरोबर चड एन्जॉय करूंक जाय, चड रावंक जाय. जेन्ना तुजीं भुरगीं बाळां सगलीं बरे भाशेन वागतात, बरे भाशेन जाता संवसार सगलो, आनी बायलेकूय मागीर दिसता की घोव आपणाचो इतलो वावुरता, आपुणूय ताका सपोर्ट कोत्ता जेन्ना बरे भाशेन आसा पळय तेन्ना. आनी तूं तर तो सोरो कासिनो हितून भोंवलो जाल्यार बायलेकूय मागीर उगमड येता. बायल मागीर ती तुमच्या घरांत मागीर सदांच झगडीं जातात. आनी ती झगडीं जाली म्हणटकूच आनी तूं तें वायट वीस सोडना जालें म्हणटकूच मागीर तें सेपरेशन जावंक पावता घोराब्यांनी. हाकाच लागून कित्याक तुकोडे तर कांयच ना हातीन जाल्यार तुका वालोर ना. तुकोडे तर आयज कितें तर हातीन आसा जाल्यार तुका वालोर आसा. म्हणटकूच आमी जाता तितलें आमी सांबाळूंक
सोदूंक जाय. बारीक बारीक गोश्टी, बारीक बारीक हे आमी सांबाळटले कशे. पयशे आमी पयशे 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 म्हणटात. घडीक तुमी म्हणटले वा कितें पयशांचेच उलयता. पयशे आसल्यारूच सगलें जाता. पयशे आसल्यारूच तुका आलोर आसा, नाजाल्यार तुका कोणूच सोयना. पयशे आमी जाता तेन्नाच आमी काम करूंक जाय, वावरोंक जाय. जेन्ना तुवें चिंतूंक जावना हाल्यां आपूण फाल्यां आपूण कोत्तलों, फाल्यां आपूण कोत्तलों, फुडल्या म्हयन्यान कोत्तलों अशें ना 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 तशें जायना तें. आपणें कितें फूल ना पाकडी तरी सांबाळूंक चिंतूंक जाय. बारीक बारीक गोश्टी म्हणल्यार बारीक बारीक गोश्टी म्हणल्यार जे तुजे कडेन वस्त आसा. जर तूं फॉर एग्जांपल एक हॅट तुजे कडेन आसा, तें आसतना आनीक हाडूंक उपकारना. ते बेश्टे पयशे वेस्ट. आमी म्हणटाय ते एक बारीक पयशे 5 पावंड 10 पावंड ना, तशें ना तें. आनीक घरान पासून असो बारीक म्हणल्यार वस्तू बारीक कसल्योय वस्तू जावं त्यो आसा तर तुजे कडेन जाल्यार ते तुवें आसतना आनीक हाडूंक उपकारना. ते तुका पयशे कळनात बारीक बारीक. जेन्ना तुवें हिशोब तुवें तर मारूत तर जाल्यार ते जायते जाताय. आनीक आतांच्या काळार जायते एक्सपेन्स आसा, जायते देस्पेस खूब आसा. इजी लायफ ना तें. म्हणटकूच म्हजें सांगणें एक तुमी थोडींच वर्सां एक 3 ते 4 वर्सां ते 5 वर्सां एक मातशें हार्ड लायफ काडूंक जाय. हार्ड लायफ काडपाक ट्राय करात. म्हणल्यार सांबाळपाक जाता तितलें आपूण इग्नोर करपाक. तूं तो सोरो पिता, सिगरेट ओडटा तें बंद कर. ते बेश्टो तुजो जीव तूं रिस्कार घालता. तुज्या जातीन तुजो जीव विबाडटा. तें एक सामकी वायट गोश्ट, सामकी. आनी तुजो घोराबय काबार जाता तितूनच. आनी कासिनो सजमो नाकात. तुमी एक पाटी लागल्या म्हणून तुमी समजतात बरें आपूण जिखलो, बरें जायते पयशे मेवले आपणाक. ना, तुवें चिंतना तुजे कितले गेलाय पळय ते. तितून मनीस गिरेस्त जायना ना. तुवें इन्वेस्ट करूंक जाय. पयशे आसात जाल्यार तुजे कडेन. पूण पयशे जातले कशे तुजे कडेन नाय जाल्यार तुजे कडेन आसतले कशे. तूं सांबाळीच ना जाल्यार तूं इन्वेस्ट कोत्तलो कसो. ताका लागून तुवें अशे बारीक बारीक पयशे करून सांबाळून एक बरे सुवातेचेर इन्वेस्ट करूंक जाय पयशे. तेन्नाच ते पयशे वाडटात. आनीक तुजी बायलूय भुरगीं हॅप्पी जातात. हाल्यां म्हणूंक नाका की आमच्या भुरग्यांनी की आमकां पायन कितें दवरलां. ह्या गांवांत आमी आतां येयलेले आसात. थोडे जाणांक जायतींच वर्सां जालीं, 25 वर्सां जालीं, 30 वर्सां जालीं. म्हणटकूच ते फॉल्गांच मारक उरले थोडे जाण. हांव तशें म्हणटा, अशें सांगोंक सोदतां की फॉल्गां मारपाची मातशी उणी करूंक जाय. आनी आमी आमच्या भुरग्याच्या फुडाराचें चिंतूंक जाय. ते भुरगे कशे रावतले हिंगासर, कशे जियेतले तेजेर आमी फोकस करूंक जाय. तांकां एक लायन दिवपाक तुवें आवरोंक जाय. कित्याक आमकां म्हाका जाल्यार कोणूच नासलो. हांवें म्हजें लायफ कॅरियर स्टार्ट केलां झिरो बॅलन्साचेर सावन हांवें म्हजो कॅरियर स्टार्ट केलो. म्हणटकूच हांव म्हाजी खबर तुमकां सांगता. कित्याक हांव एक एग्जाम्पल कसो तुमकां. जर अगोरी मनीस तर करूंक शकता जाल्यार तुमी इजिली करूंक शकतात. तुमी सजमो नाकात व्हडलेच चडूच पयशे जोडले म्हणून आपूण इन्वेस्ट कोत्तलो म्हणून ना. आयज काल भरपूर स्कोप आसा. प्रॉपर्टी स्कोप आसा. इन्वेस्ट इन प्रॉपर्टी.
कित्याक प्रॉपर्टी मार्केट वयर वयर वसत आसता. एटलिस्ट फर्स्ट घर तुवें घेवपाक सोदता जाल्यार ताका 15% सुमार डेपॉझीट दिवचे पडटात. 15% फर्स्ट टायम बायर. म्हणून ते तुमी पयशे सांबाळूंक जाय पयले. ते तरी सांबाळात थोडे. हांवें एक पयर फाटी एक व्हिडियो पळयतालो हांव. आमचीच गोंयकारांचोच तो कोण गोबायला व्हिडियो घाल. म्हाका ताचो लायक जालो सारको. तेंचें उलोवप पासून म्हाका बरें लागलें. म्हाका लायक जालें. कित्याक ताका कोणें कॉमेंट मारलो तांकां तेणें आन्सर दिलो. ओके, गूड जॉब, वेल डन. म्हणटकूच अशीं गोबायलां दोगांनी हिंगा काम करचेंच पडटा. आयजूच म्हाका एक मॅनेजर म्हाज्या कामा वयलो म्हाका म्हणोंक लागलो, सिल्वा म्हणपाक लागलो, पुर्तुगालाचो तो, सिल्वा म्हणोंक लागलो. म्हाका पयलो तेणें. हांव ऑफिसान बसना, ऑफिसांतलो भायर सरोन हिंगासर काम करता म्हण फ्लोराचेर. म्हाका तेणें सांगलें, म्हाका म्हाज्या फुड्यान येयलो, म्हाका सांगोंक लागलो, सिल्वा म्हणपाक लागलो, तुजे सुवातेचेर तर आनी कोणी तर आसलो जाल्यार म्हणटलो आसलो, आपूण आनी कित्याक काम करूं? आपणाक काम करपाची कसली गरज आसा? म्हाका काम करपाची कसली गरज आसा? अशें म्हणटलो आसलो म्हणपाक लागलो. हांवें ताका सांगलें, सर, हांव ताका रिस्पेक्ट करतां. हांवें ताका म्हणलें, सर, तशें न्हय तें. म्हजी स्टायल टोटली, आय एम टोटली डिफरंट. हांव सामको डिफरंट आसा. पयशे म्हणटात ते केन्ना काबार जावत तें सांगोंक जायना. कितें तुजेर कसले वायट दृश्टी वता तें सांगोंक जायना. हांवें ताका सांगलें, म्हजे हात पांय आसासर, बरें आसासर हांव काम करतां. आनी तशीच म्हजी बायल, ती सामकी सिंपल, ती सारकी सिंपल. ताका तर हांवें तर कितें प्रेझेंट तर हाडलो जाल्यार ती बेजार जाता म्हाजेर. तो प्रेझेंट कित्याक हाडलो काय म्हणटा म्हाका. हांवें प्रेझेंट हाडपाचेंच बंद केलें ताका लागून. आपणाक प्रेझेंट नाका म्हणटा ती. ती म्हणटा, तूंच म्हाका एक प्रेझेंट म्हणटा. म्हणटकूच आमी अशे भाशेन जियेतात दोगांय गोबायलां. आनीक हांव म्हज्या भुरग्यांक पासून म्हजी लायन प्रॉपर्टी, इन्वेस्टींग इन प्रॉपर्टी, ही लायन हांव दिवंक सोदतां. फाटल्या दिसांनी मातसो म्हाका थोडो घाटो लागलो. पूण बिजनेस करता जाल्यार तितून वयर सकयल आसताच. म्हणटकूच हांव मातसो हाटी कसो सरलोलो. पूण आतां हांव मुखार वचोंक सोदतां परतून. म्हणटा तें आनी घेवन बसना. म्हणटकूच तुमकां सांगता ताकाच लागून जे म्हजो एग्जाम्पल हांव तर करूंक शकता जाल्यार तुमीय करूंक शकता. म्हणटकूच तुमी बरे भाशेन जिवंक ट्राय करात. म्हणल्यार अशें हिंगा थिंगा बेश्टेच नाका ते सुवातेचेर वचोन, नो ते सुवातेचेर वचोन पयशे वेस्ट करून हाडलो पगार घायलो कासिनोन, तशें करिनाकात. जोडूंक बरीच कास्तीक पडटा, खूब कास्तीक पडटा. थोडेच्या गांवांत खूब कास्तीक पडटा. मोडपाक कांय ना, रोखडेंच मोडोन काबार जातात ते कासिनोन. जाल्यार हांव केन्नाच वचोंक ना. हांव फॅमिली आसतना इलिंग रोडाक हांव वयतालो चलोन. केन्नाय टॉयलेटीक जाल्यार वयतालो थिंगा. आनीक वयतालो टॉयलेटीन, झगडोच वचोन आहलो टॉयलेटीन. कित्याक ते आनी म्हणो काय म्हणो हो टॉयलेटीनूच वसोंक येयला म्हणून. हांव कितें करतालो, बेश्टो थिंगा टी व्ही पळोवपाक रावतालो उबो. ते सगळे धामाव कारभार सगळे आसताले थिंगा. आनीक बेश्टो अशें तकले मार, आरे हें चुकलें खंय. 3 मिनटां भितर रोखडोच टॉयलेट वयता म्हणून हांव टॉयलेटीन वयतालो आनी परतून येतालो, परतून उबो रावतालो, भायर सरतालो आनी येतालो. पूण हांवें केन्नाच थिंगासर पयशे घालूंक ना. सॉरी. म्हणटकूच इतलेंच म्हजें तुमकां सांगणें आयच्या ह्या व्हिडियोन. पयशे सांबाळात, जाता तितले पयशे सांबाळात. मोडपाक जाय ते मोडपाक जायच, पूण बेश्टो अननेसेसरी डिस्पेस करिनाकात. कितेंय तरी करात. आयज ह्या गांवांत म्हाज्यो 3 प्रॉपर्टी आसात.
कश्यो केल्यो अश्योच बारीक बारीक सांबाळून आनी तकली यूज करून हांवें बरे सुवातेचेर इन्वेस्ट केले पयशे म्हाजे. म्हणटकूच तुमकां म्हजें सांगणें की पिवपाचे बेश्टे पयशे हिंगा थिंगा मोडपाचे देस्पेस करपाचो भांगरां घायल्लीं म्हणून मनीस पयशेकार जायना. व्हडलो व्हडलो शेव मारून कसलोच फायदो ना आयज काल. बोल्सां बरी घोट आसूंक जाय. बेश्टोच व्हडल्यो सोरपयो मास्कोतां व्हडलीं घायलीं म्हणून पयशेकार जायना. दाखोवप शो ऑफ करप सारकें न्हू. आनीक सिंपल राव फ्रेंड्साच्या मदें जावं कोणाच्याय मदें सिंपल रावंक जाय जाता तितलें. ल्हानविकायेन चलोंक जाय 10 जाणांच्या मदें. केन्नाय कोणाकूय बरो एडवायस दिवंक सोदूंक जाय, फुडें सरोंक जाय, तोंडारूच सांगूंक जाय. हांव जाल्यार रोखडो तोंडार सांगता म्हाका राग येयला हांव दवरना, रोखडे तोंडार सांगता. 5 मिनटाचोच म्हाका राग आसता, म्हाजी राग निवता म्हाजो. म्हणटकूच तुमकां सांगणें म्हणल्यार आयच्या ह्या ब्लॉकान सोरो, सिगरेट, कासिनो, वायट वीस आसात ते आनी बेश्टेच एक वस्त आसतनाच ती वस्त आनीक एक हाडी नाकात. ती काबार जावं दी पयलीं सारकी, तेन्ना हाडात. नाजाल्यार ते आसतनाच पयशे तुजे ब्लॉक उत्तात थिंगा. सांबाळूंक ट्राय करात आनीक इन्वेस्ट करूंक ट्राय करात. कित्याक आयज काल तूं जर पयशे बरे सुवातेचेर इन्वेस्ट करूत जाल्यार तूं मातसो वयर सरता, बरो जाता, तूं मनीस जाता तूं. म्हणटकूच हांवें पासून चिंतलां आतां हांव मातसो वेकेशनाक वचपाचो आसा. तें वेकेशन जावन म्हाजो प्लान आसतलो दुसरो. आय वील डू माय बेस्ट. हिंगासरूच आनीक एक प्रॉपर्टी घेवंक सोदता हांव. म्हणटकूच आनीक म्हजो चेडो IT कोत्ता व्हडलो. आतां ताका 18 इयर्स जातलीं. ताका हांव मोदें घेवंक सोदतां. दाखोवपाक हें प्रॉपर्टी इन्वेस्टींग कशें करपाचें पळय तें. कित्याक तांकां आतांच शिकोवंक जाय आमी. नाजाल्यार ते फकत गेमीचेरूच रावतात, फकत ते गेमी खेळटात. म्हणटकूच तांकांय भुरग्यांकूय आमी आमचें कशें कितें कोत्तात तें तांकांय दाखोवंक जाय हाडून. आमचे तशें कोत्ताय फकत ते टॅबलेट, कंप्युटर, एक्सबॉक्स तेच. म्हाका केन्ना राग येता, हांव चावतां, हांव चावन पडटा केन्नाय. हांव चावलो जाल्यार मागीर तें हांवें रावनाय, धांवताय मागीर ते. म्हणटकूच हितूनूच मेन म्हणटा तें घोव बायलांचो एकवट. घोव बायलां तर बरी आसत तूं हुंयी पावता. घोव बायलांचो एकवट म्हणटा तो बरो आसूंक जायो सदांच. झगडीं जातात, सगळीं मारामारी जातात, झगडीं तर ती घोव बायलांची झगडीं आसतायच. हांवें केन्नाच आयकोना कोणाची झगडीं जावना म्हणून. म्हाका कॉमेंटान सांगचें आमी केन्ना झगडोंक ना म्हणून. सो तुमी हे म्हाजे ब्लॉग पळोवचो आनी कोणें सबस्क्रायब करूं ना तेणें सबस्क्रायब करचो आनी लायक करचें आनी शेअर करचें. देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक. बाय.